साम्युएलाचे पयल्या पुस्तकावेले वाचप. बेंजमिनाचे कुळेंत किक्स नांवाचो एक मनीस आसलो. तो आबेलाचो पूत. आबेल जेरोराचो. जेरोर बेकोराताचो. बेकोरात आफियाचो आनी आफिया जेमिनीचो पूत. किक्स नीज बेंजमिलो आनी गिरेस्त मनीस आसलो. ताका सावलू नांवाचो एक पूत आसलो. रुपान सोबीत आनी लांबायेन उंच. सगल्या इस्रायलितां मदें ताचे वून सोबीत आनी कोणूच नासलो. आनी येर सगली उंचायेन ताचे भुजांक मात पावताली. किशाची सावलूच्या बापायची थोडी स्त्रीगादवां सांडलोली. देखून किशान सावलूक म्हणलें, म्हज्या पुता, तुजे बराबर एका चाकराक घेवन वच आनी स्त्रीगादवांची सोद कर. एफ्रामाचे दोंगर उतरून ते शालिसाच्या गांवांत पावले, पूण ती तांकां मेळूंक नात. उपरांत शालिमाच्याय गांवांत ते गेले, पूण थंयसरूय ती मेळ्ळी नात. मागीर बेंजमिनाच्याय गांवांत गेले आनी थंय बी ती तांकां सांपडूंक नात. साम्युएलान सावलूक पळयलो तेन्ना सर्वेस्परान ताका म्हणलें, जाची खबर हांवें तुका सांगलोली तो होच. तो म्हजे पोरचे वयर राजवटकी चलयतलो. आनी दारवंट्याशी पावतोच सावलून साम्युएला बोगलेक येवन म्हणलें, रिशी खंय रावता तें तुमी म्हाका सांगशात? साम्युएलान सावलूक जबाब दिलो, हांवूच तो. म्हजे मुखार एक सुपुल्लो दोंगर आसा. थंय वच आनी आज तूं म्हजे बराबर जेवतलोय आनी फाल्यां सकाळीं हांव तुका घरा वचूंक दितलों आनी तुज्या काळजांत आसा तें तुका उक्तें करतलो. साम्युएलान तेलाची एक शिशी घेतली आनी ती सावलूचे तकलेर ओतून ताचो उमाव घेतलो आनी म्हणलें, पळय, सर्वेस्परान तुका आपले इस्रायल पोरजेचो राजा कसो मागला. तूं सर्वेस्पराचे पोरजेचेर राजवटकी चलयतलो आनी तिका भोंवतणच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवारतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा तुजे बळ राजाक आनंद दिता. सर्वेस्परा तुजे बळ राजाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जोैतान कितलो म्हूण तो संतोशभरीत जाता. ताच्या काळजाचे ओत्रेक तुवें बागयल्याय. ताणें केल्ल्या मागण्यांक तुवें नाम मोडलें ना. जबाब, सर्वेस्परा तुजे बळ राजाक आनंद दिता. उत्तम वर्दनाक घेवन तूं ताका मेळूंक आयलोय. निर्भेळ भांगाराचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालोय. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें आनी तें तुवें ताका दिलें. पिणकेचे पिणकेक तोखता बाळटा तसलें जिवीत. जबाब, सर्वेस्परा तुजे बळ राजाक आनंद दिता. तुवें दिल्ले जोैतान ताका व्हडलो मान मेळ्ळो. दबाज्यान आनी मोहिमेन तुवें ताका भरलोय. सदांकाळ ताचेर तुजो उजवाड देंवयताय. तुज्या दर्शनाचेर संतोशान ताका संतोश भरीत करताय. जबाब, सर्वेस्परा तुजे बळ राजाक आनंद दिता. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जोय. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू दुसरी दर्याचे वेळेर गेलो आनी सगलो लोक ताचे सोरशीं आयलो आनी तांकां शिकवण दिली. फुडें चलून वेताना मांडवेर बसलेले लेवीक
आल्फेच्या पुताक ताणें देखलो आनी ताका म्हणलें, मोशे पाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे पाटल्यान गेलो. ताचे घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना सोबार 2 वसूलदार आनी वायट सवाचे मनीस जेजू आनी ताचे शिसां बाराबर जेवणाक बसलोले. तर हांतले जायते जाण ताचो पाटलाव करताले. आनी तो 2 वसूलदारां आनी वायटावे बाराबर जेवता खाता तें पळोवन फारिसा पक्षाच्या 2 शास्त्र्यांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 वसूलदार आनी वायटव्या सांगाती तुमचो गुरू कित्याक खाता पियेता. हें आयकून जेजून तांकां म्हणलें, हांव बरीं आसा तांकां न्हय, पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. तर हांव प्रमाणीक मनशांक न्हय, पूण पातक्यांक आपोवंक आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोळ, पळय सर्वेस्परान तुका आपले इस्रायल पोरचेचो राजा कसो मागला. नियाळा कादार एक राजा नेमला जाल्यार न्हय आपल्या पोलाशीन बसूंक, पूण आपल्या पोरचेचो सांबाळ करूंक. तर ताणें आपले दोळे, हात, पांये आनी काळीज आपले पोरचे सवें दवरूंक जाय. म्हणल्यार ताका आपले पोरचेचो हुस्को आसूंक गरज. बेजमीचे कुळेंत कीश नांवाचो एक मनीस आसलो आनी ताका साऊल नांवाचो एक पूत आसलो. साऊल आपल्या बापायचो उलो आयकता आनी तांच्या गाडवांक सोडूंक वेता, पूण ताका ती मेळनात. उपरांत तो साम्युलाक भेट्टा आनी साम्युला वरवीं सर्वेस्पोर आपल्या इस्रायल पोरचेचो राजा कसो ताका मागता. आपल्या पोरचेचो राखणदार जावंक हें आमी पयल्या वाचपांत आयकता. शुभ वर्तमानान जेजू दर्याचे वेळेर चलतना सगलो लोक ताचे सोरशी वेता, कित्याक जेजू तांकां शिकोवंक दितालो. फुडें वचून जेजू लेवीक पळयता आनी ताका म्हणटा, म्हजे फाटल्यान ये. आनी लेवी उठून ताचे फाटल्यान वेता. लेवी जेजूच्या उल्याक कान दिता आनी दुसरो मनीस जाता. देव आमकां आमचे गूण पळयोवन न्हय, पूण आपली ओरोस पळयोवन आपल्याक जाय तांकां विंचून काडटा आनी आपल्या वावराक पाठयता. दिसा दिसपट्टी देव आमकां आमंत्रण दीत आसा आमी तयार ताचें आमंत्रण स्विकारूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक. मागणें, देवाच्या उल्याक कान दिवंक, ताचो वावर उडें व्हरूंक आमचेशी तूं राव जेजू.